सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाची एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सुनिमान केलो. तिका मारिया म्हणलोली एक भयण आसली. ती सुमयाचें उतर आयकूंक ताच्या पांयां लागीं बसून रावली. पूण मार्ता गोराच्या राटांनी बारी हारपीट जाताली. ताचे फुड्यांत येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगळो भार म्हजे भयणी म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. आनी आत बोट गोल घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परती पाडून सुम्यान म्हणलें, मारता मारता कितल्या वस्तूंची म्हूण डासती तुका, पूण थोड्योच वस्तू एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो वेचून काडला आनी कोणूच तेचे लागची तो काडून घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबंडू लुसियानो पावारोती म्हणलेलो एक सिंगर आसा. टेनर सिंगर म्हणटात. ताचो ताळो सारको वयर. आनी आयज मोगळ बाबंडू ही इज वन ऑफ द फेमस टेनर इन ऑपेराज. जेन्ना ऑपेरा जाता तेन्ना ताका वतात कित्याक ताचो ताळो सारको वयर. पूण तो टेनर जावपाक मोगळ बाबंडू तो आपल्या जिविताची काणी सांगता. ताचो पांय पोदीर उंडे भाजतालो आनी ताची पांय पडयलें. ल्हान आसतना लुसियानाक कांतराचो चड शॉक आसलो. आनीक तो ते गांवच्या ताच्या गांवांत एक टिचर आसलो जो वॉयस ट्रेनींग करतालो. ताका वता आनी ताचे कडल्यान तो ट्रेनींग घेता. आफ्टर ग्रॅज्युएटींग फ्रॉम दीस एकेडमी एक पावटी लुसियान आपच्या पायक विचारता, नाव आय हॅव ग्रॅज्युएटेड माय सेल्फ, आय हॅव टेकन द ट्रेनींग, वॉट शूड आय बिकम? शूड आय बिकम अ टीचर ऑर अ सिंगर? आतां म्हज्यान एक टीचर जावंक येता वो एक कांतोरी जावंक येता. कितें करचें? वो दोनूय म्हज्यान जावंक येता. आय कॅन बी अ टीचर ऑल्सो, आय कॅन बी अ सिंगर ऑल्सो. आनी तेन्ना ताचो बापूय ताका सांगता, चूज ओन्ली वन चेअर. एकूच कोदेल विचून काड. दोन कोदेलांचेर बसल्यार तूं पडटलो खाला. इफ यू वॉन्ट टू बी अ सिंगर, बी अ सिंगर. इफ यू वॉन्ट टू बी अ टीचर, बी अ टीचर. डू नॉट सेल ऑन टू बोट्स. आनी हें सांगून मुगळ बाबंडू आपल्या बापाचें सांगणें आयकूनकूय ही बिकेम अ सिंगर. ही ट्रेन हिमसेल्फ. जायतीं वर्सांच्या वर्सां एटलिस्ट 14 years मोर ही पूट इन टू ट्रेनींग. आनी मागीर जायते रिकॉर्डींग करून करून ताचो हे भाशेन ताळो जायत्या लोकांनी वाखाणलो. आनी टुडे ही इज वन ऑफ द फेमस टेनर सिंगर. लुसियानो पावारोती म्हणलोलो. विचार कितें गरजेचें जिवितांत? टू स्टीक टू वन चेअर म्हणजे टू बी कमिटेड. आयज आमी पळयता आमच्या राजकीय मोडार एक पार्टी सोडून दुसऱ्या पार्टीत धांवतात, थंयसर ना म्हूण तिसऱ्या पार्टीत धांवतात. असलें जिवितांत केल्यार मुगळ बाबू केन्नाच आमी वी वील नॉट बी हॅपी एट ऑल. आनी हेच मागीर आमच्या फामिलीच्या जिवितांत दिसता. बायल आसतना बायलेक सोडली आनी कोणा बराबर गेलो, तें बरें दिसता म्हूण. तें बरें दिसता ताका सोडलें आनी कोणा बरोबर गेलो. आनीक जायती फावटी कामाचे स्वाती तेंच करता. हें काम बरें ना म्हूण थंयसर गेलो, थंयसर ना म्हूण आनी कडेन चेंज करीत रावतात. वॉट इज इम्पॉर्टंट इज टू स्टीक टू वन चेअर एंड टू बी कमिटेड. हें आमी पळयता मुखार मार्ता आनी मारियाच्या जिवितांत. दोगांयनी मुगळ बाबंडो जो वांटो विचून काडलेलो तो बरो आसलो. जरी तर जेजू आयलो घरा तांच्या आनी जेजू कांयच ना जेवण, कितें भोगपाचें जेजूक. आनी मारी मुगळ बाबंडो जेजूशी बसून रावली. एक्चुली
It was not the role that Mary had chosen was a role of a man. बायलांक केन्नाच हे भाशेन दादल्या लागीं उलोवंक जायनासलें तांचे कडल्यान. But she dares to sit at the feet of Jesus. आनीक जेजूक आयकुपाक. आतां मार्ताची मिस्टेक कितें मुगळ बाबंडू, तिणें एक रोल स्टार्ट केल्लो रांदपाचो, पूण तिचें मन ती थंयसर नाशिल्लें. तिचें मन आशिल्लें तिचे भयणीचेर, जेजूचे पासून. एंड दॅट्स द मिस्टेक दॅट जीजस पॉयंट्स आवट. कित्याक तुका दास्ती जायते वस्तूंची तुवें एक वांटो वेंचून काडला तोच कर. तुजें मन हे भाशेन डिस्ट्रॅक्ट करूं नाका. आनी मागीर मुगळ बाबंडू तो म्हणटा मारयेन बरो वांटो वेंचून काडला. कित्याक म्हणून सोदतालो जेजू मुगळ बाबंडू, मारयेचो वांटो जो वेंचून काडला म्हाका बसून आयकुपाचो तो एकदम गोजेचो जिवितांत. तुवें वांचो वेंचून काडला तोय गोजेचो, पूण हे वेळार तूं सारकी डिस्टर्ब आसा, तुजें मन म्हजेर ना. दॅट्स अ मिस्टेक, दॅट्स अ फॉल्ट. तर आमच्या जिवितांत न्हू आमकां ही व्हडली लिसांव कशें. आमी जाणां आमी कितले बिजी आसता दिसाक, आमी जायते बॉडी वी गेट डिस्ट्रॅक्टेड. And when we get distracted, we lose our mental peace. आमी बरी नापासून जातात. आनी मागीर आमी सोरेन येता. देन वी कम इन टू कॉन्शियसनस, अवेरनस. आमी जेजूक सोडलेलो आहे. निग्लेक्टेड जीजस. तर आयज मुगळ बाबू जे भाशेन जेजू म्हणटा मारताक, कित्याक तुका दास्ती. आमच्या मनांत मुगळ बाबू लेट अस आस्क आवर सेल्फ, वॉट आर वी बिजी वीथ इन लायफ. कितें करूंक आमी बिजी आसा हे संवसारांत. ट्रायंग टू प्लीज द वर्ल्ड, ट्रायंग टू गेट मोर मनी. एंड आर वी फोकसींग आवर सेल्फ एवरी डे ऑन जीजस. आमचें मन जेजूचेर आसा. कित्याक हें सगळें आमी करता ताच्या मोगा पासून करपाक जाय, न्हय आमच्या मोगा पासून. तेन्नाच आमच्या मुगळ बाबू जिवितांत समाधान आसतलें, शांती आसतली. तर ही शिकवण आमी घेवया आनी हे भाशेन कसलोय वांटो आमी वेंचून काडून ह्या संवसारांत मन लावन करूंक, जेजूचेर आमचें दिश्ट दवरूंक आमकां देवाची कृपा आमी सांत मागुया अशें सांग.